मुखेल वळ तुमचे सोवे सासनिक जीवित आसा कित्याक तुम्ही देवाच्या पुताचेर बावार्थ दवरला नियालाक आदार बावार्थ म्हणगे उजवाडाचे किरण जो कालोकांत आसलोल्यांक वाट जाता होच उजवाड आमकां जेजू जालो ह्या संवसारांत येवन जेजून आमकां पातकांच्या कालोकांतली काडून आमकां उजवाडाची मुनशां केली आमकां स्वर्गीच्या राजाचें दार उक्तें केलें आमच्या पातकाच्या खोलांतली सोडूंक जेजू खुर्सार मरोन 3 दिसांनी पुनर्जीवन जालो ह्याच जिव्या जेजूचेर बावार दवरल्यार आमकां सासनीक जिवीत मेळटलें म्हूण भाग्यून जुंव आपले पयले चिटींत आमकां सांगता जेजू ह्या संवसारांत येवन आमकां एक देख जालो आपल्या जिविताच्या कोन्यांतल्यान ताणें बरेंपण शिंपडायलें देवाचो पूत जावन तो लान्विकायेन आनी देवाच्या उतराक पालो दिवन जियेलो जेजूचेर बावार दवरतल्यांक पेकोवणी आनी समाधान फावो जालें लोकांचो पिडा रोग बरो जालो मोन्नांतली जिवंत केली आदी असलोच एक कोड फुटलोल्या मनशाक जेजू बरो करता कित्याक ताणें देवाच्या पुताचेर बावार दवरलो आमी सगळीं देवाच्या पुताचेर बावार दवरून ताच्या उतरा पोरमोणें चलूंक आयची वाचपां आमकां उलो मारतात कोश्टांक फुडो करून जसो जेजू ह्या संवसारांत जियेलो तेच भाशेन आमी लान्विकायेन मोगान दुसऱ्याच्या हुस्क्यान बोल्लोलें जिवीत जावं कुटुंबांत समुदायांत आनी समाजांत जियूंक प्रयत्न करूंक वावरुया म्हजो थाराव म्हजे कोणेंतल्यान जेजूचेर बावार दवरूंक एकल्याक तरी हांव आदार दितोलीं.